हॅलो एवरीवन, तुम्ही पळयलें आसतलें न्ही केस आतां आमचे टॉयलेट एंट्रन्स आसा पळय थंय कितकी माती भरलेली पावसांनी. तो लोकांक त्रास जातालो. थोडे लोक कोण स्लीप बी जावन पडला आसतले हांगा, म्हाका खबर ना, पण लोकांक इतकी त्रास जातालो की थंय चलपाक जायना आशिल्लें, सायडीच्यान चलताले. सो म्हाका भरपूर जाणां सांगलें की मातशें थंय मातशें लक्ष दी म्हणून. सो हांव कितें म्हणटा, आतां थोडे लोकांक पळयलें हांवें, थोडे लोक एवडेन धांवता तेवडेन धांवता, आयज आनी खंय धांवल्ले, कितें कोणी बस केल्लो गो थंय धांवल्ले. हांव कितें म्हणटा, वाड्याचें काम कोण करता तेजेर लक्ष दिया पयलीं, तेंचें आयका कितें करता ते. ओके, हांव आतां इतके सगळे हांवूच लडटा वाड्या, हांवूच इश्यू काडटा सगळे. ओके, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. सो हांव कितें म्हणटा, कोण काम करता वाड्यात थंयच रावा आनी एक कडेन रावल्यार सगळें काम जातलें. दळवी सर, ओके, तेणें म्हाका कितें सांगलें, ओके नितीन बरें आपूण तुका लेबर धाडटा म्हणून सांगलें. मागीर तेणें रोखडेंच नेक्स्ट डे आमकां 3 लेबर प्रोवायड केल्लो. 3 लेबर प्रोवायड करून तेणें सगळें थंय क्लीन करून दिल्लें आमकां. सो हांव तांकां थँकफुली म्हणटा, व्हेरी बीग थँक्स टू अपू दळवी सर. तेणें आयज ते आमचे टॉयलेटीचे वाटेर कितें आशिल्लें पळय सगळें क्लीन करून दिल्लें. सो थँक्स. आनी ह्या फुडें आमी अशेंच काम करतले वाड्या खातीर, अशेंच काम करतले, अशेंच रावतले म्हणून थँक्यू म्हणटा. थँक्यू.